पयलीं डिफेक्शन जालें, ताज्या पयलीं डिफेक्शन जालें. हांव जें पयलींचें 10चें डिफेक्शन हांव नाशिल्लो, पूण आतां हें जें 8 लोकांचें डिफेक्शन जालां तातूंतल्यान एक सामकें सिद्ध जाता की तुमी पयलींच तयारी करता. पावर आयलो जाल्यारूय वेल एंड गूड आनी पावर ना आयल्यारूय वेल एंड गूड. पण तुम्ही एक पळोवपाक गेल्यार काँग्रेसचे एक तशें पळोवपाक गेल्यार व्हडले लिडर तुमी केल्या कडेन कॉन्टेस्ट केले एमएलए. पण तुमी काल पत्रांतूय तुमचे जावं सावथाक तुमचे हांगासर प्रचार स्टार्ट जालो काँग्रेसीच्या एमपी खातीर. पण तुमी जावं गिरीश पळय दिश्टी पडोंक ना. कित्याक खातीर अशें? गिरीशाचें म्हाका कांय खबर ना. म्हाका जाल्यार बाबा कांय आयडियाच ना. म्हाका खबर सुद्दां नासली काल कितें आसा म्हणून इव्हेंट. कित्याक तशें आमचे भितर एक कांय सिस्टम अशें हांवें पळोवंक ना. गेलीं 2 वर्सां हांव हेंच पळयता आयलां की अजिबात कम्युनिकेशन ना. आनी हांवें एक फाटीं एकदां प्रश्न मांडलेलो की बाबा आमची गरज ना जाल्यार आमकां डायरेक्ट सांगा तरी म्हणून. कित्याक आमी स्वाभिमानी मनीस, आमकां ऑनर चड इम्पॉर्टंट. ही असली फालतुगिरी आमचे कडेन चलना. ही फालतुगिरी जे करता ते पाटयेक फोंडान घालता. हें हांव सारको सरळ सांगूंक शकता. आमचे कडेन 2-3 अशे जे नेते म्हणटा आपण, म्हणजे आपूणच लिडर म्हणटा, हे लिडर पळय आसा, हे म्हाका जाल्यार दिसता हे सामके फिक्सिंगाचे दिशेन आसा. आनीक हें कित्याक सांगचें पडटा, लोकांचो कॉन्फिडन्स आमचे पार्टीचेर एज अ पार्टी आसा, पूण लोकांचो कॉन्फिडन्स हे पळय कांय व्यक्ती आसा तांचेर अजिबात ना. पयलीं डिफेक्शन जालें, ताज्या पयलीं डिफेक्शन जालें. हांव जें पयलींचें 10चें डिफेक्शन हांव नाशिल्लो, पूण आतां हें जें 8 लोकांचें डिफेक्शन जालां तातूंतल्यान एक सामकें सिद्ध जाता की तुमी पयलींच तयारी करता. पावर आयलो जाल्यारूय वेल एंड गूड आनी पावर ना आयल्यारूय वेल एंड गूड.